देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं मेस्तांक. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक सकाना. भाव भयणीनो, वय ही देवाचीं उतरां जावन आसात, जेजू क्रिस्ताचीं उतरां जावन आसात. जेजू क्रिस्त समाधान दिवंक आयला, कित्याक जेजू क्रिस्त समाधान जावन आसा. आनी तें समाधान आमचें थंय येजें जाल्यार पवित्र आत्मो आमकां गरजेचो. ही उतरां शिसांक सांगिल्लीं. जेजू क्रिस्ताचें मरण लागीं येता आसतना शिसांक तो सांगता पवित्र आत्म्या विशान सांगून, तांचो मजतदार पोशक तुमकां हांव धाडटां. हांव बापा कुशीक वेतां आनी बापा कुशीक गेल्या शिवाय तुमकां त्या प्रेरक आत्म्याक दिवंक जायना. म्हज्या आत्म्याक तुमच्या भितर निवास करूंक जायना. तुमी म्हजो मोग करतात वय जाल्यार खंडीत तुमी म्हजे उपादेश पाळटात, म्हजे थंय बाबार्थ दवरतात आनी त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करतात. आनी त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार केल्ले वरवीं मात्र म्हजें समाधान तुमचे थंय येता. पूण संवसार तें तुमकां दिवंक सकाना. जर तर आमच्या काळजांत संवसार भरला जाल्यार, संवसाराची कुशालकाय भरल्या जाल्यार खंडीत हें दैवीक समाधान आमकां स्विकार करूंक जायना. भाव भयणीनो, आमकां तृप्तेंत रावूंक जायना. सांत पावलो म्हणटा, हांव खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार हांव तृप्तेन रावचें, तें तृप्तेंत रावूंक म्हाका कळीत आसा. कित्याक जेजू क्रिस्ता वरवीं हर एक म्हाका साध्य म्हणटा. कशें हें ताका साध्य जालें? खंयच्या परिस्थितींत तो आसलो, तो कश्टांक वळख जाल्लो, शुभ वार्ते खातीर तो कश्टांतालो, दुखान तो आसलो. म्हळ्यार दूख म्हळ्यार कुडीचें दूख. थंयसर ताका मार कोडे ताका पडुल्ले, जायते मार ताका मेळ्ळे आनी थंयसर जेवंक ताका मेळनातलें. जायते पटीन ताका दुखांत थंयसर जेवण नासतना ताका आसच्या वेळार तो तृप्तेंत आसा म्हणटा. तो थंयसर बंदेंत आसा, तवळी तो म्हणटा हांव तृप्तेंत आसा. कशें ताका तृप्तेन रावूंक साध्य जालें? कित्याक ताचें थंय दैवीक समाधान आसलें. भाव भयणीनो, वय आज आमकां हर एक ह्या संवसाराचें हर एक कुशालकाय आसल्यार आमकां समाधान ना. आमच्या भुरग्यांक समाधान ना, आमच्या कुटुंबांत समाधान ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें तें समाधान आमचें थंय स्विकार जावना. ताच्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करुना. कित्याक पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा समाधान. तो हाडून येता समाधान आमचें थंय. आनी तें समाधान मात्र आमकां ह्या संवसारांत जर्गींच्या एका निवास्या बरी जियोंक साध्य करता. नाजाल्यार ह्या संवसारांत नासाच्या वाटेक आमकां व्हरूंक तें पायता. भाव भयणीनो, पूण जेजू क्रिस्तान आमकां संवसाराच्या नासाक व्हरूंक आमकां कोणायक रुपीत करूं ना. बगर जेजू क्रिस्तान ताचो प्राण त्याग केलो ह्या सर्गींच्या वाटेक वचूंक, सर्गींचें तें सूख आमकां दिवंक. तें सूख ह्या संवसारांत आसतनाच पवित्र आत्म्या मरेफात आमकां तें मेळटा. वय भाव भयणीनो, हें आमकां मेळाचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. तर आमी आमकांच समर्पण दिवया, आमची काळजां उक्ती करून दिवया. जेजू थंय बाबार्थ दवरया आनी ताचें समाधान आमचें थंय येता आसतना, ह्या संवसारांत कोणायक दिवंक जायना तसलें समाधान येता आसतना आमी दैवीक सक्तेन भरताव जेजू खातीर जियोंक. खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार आमकां ताचे पसून जियोंक साध्य जाता. आमेन.